ते दोगांय चले हांगा पडले आमचे भितर. अशी खूबदां जाता रे एक्सिडेंट. पूण हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन इतलेंच मागता हांगा बेगीचे बेगी कितें तरी एक सेफ हें करपाचें. कित्याक खूब जाण हांगा पडटात. आमकां तें बरें दिसना पडिल्लें. धांवन येवचेंच पडटा न्ही. आनी उदक आनी तो काल तो भुरगो पडलो तो बी हें जालो खंय. तें आयकून म्हाका खूब बेजार दिसलो. असली ही कोणाचेरच येवपा नाका. कित्याक आमचो भुरगो तसो दुसऱ्यालो भुरगो न्ही अशें म्हणून तुमचे सगळ्या कडेन एकच रिक्वेस्ट की हांगा बेगीन कितें तरी करपाचें म्हणून. कंट्रोल गेल्लो म्हणचे परस म्हाका दिसता जे कुडचड्यार काम चालू आसा प्रत्येक रस्ते फोडून उडयल्ले आसात आनी हे रस्ते फोडून 2 वर्सांच्यान हे काम चालू आसा. आनी तुमी पळयतात की हे देंवतेचेरच हांगा एक चेंबर मारिल्लो आसा, टर्नाचेरच चेंबर आसा आनी जे चेंबर मारून फोडून उडयल्लो रस्तो ते आतां खंय तरी तांच्यांनी बेश्टो डांबर घातला आनी त्या डांबराचेर मागीर वेल्यान ती बारीक खडी मारतात पळय ती मारून दवरिल्ली आसा. ती मारून दवरिल्ल्या नंतर तांची झाडून उडोवना. जे त्या भुरग्याचे खरंच बॅड लक म्हणटा हांव. जेन्ना ते हांगा पावले सारके त्याच रस्त्यार पावले तांचे हे बारीक खडयेचे आज ती खंय तरी पळय सकयल एक कडेन करून दवरल्यात. तेजे स्कीड जावन ते डायरेक्ट सकयल वचून तांणी हे मोठे झाड आसा ताका व्हरून मारिल्लें आसा आनी ताजो दुर्दैवी अंत जाल्लो आसा भुरग्याक. हे आमकां दिसता की जे कुडचड्या रस्ते आसा ते सुरक्षीत करून पयलीं दिवपाक जाय. तुमचें काम मारले झक अशे लोक म्हणपाक लागले आतां. हें तुमी आमचें डेव्हलपमेंट काम तुमचें नाकाच. आमकां आमचे रस्ते आमकां सुरक्षीत जाय अशें म्हणपाची वेळ आयिल्ल्या लोकांक की जो भुरगो 14 वर्साचो एकुलतो एक भुरगो आपल्या आवय बापायचो आनी ताजो अशे तरेन अंत जावप ही खरीच गंभीर आनी दुख्खद अशी घटना जावन आसा. कुडचड्यार पळयतात आमी काकोडे भागा भितर जो दुखाचो हे शोक आसा तो पसरलो आसा. श्याम आमी एक विचारता की वो देवती जी आसा आयज जर पळयत जाल्यार सान्न मारतात किंवा झाडां जी आसा ती आयज निवळ केल्ली आसा. कितें दिसता एडमिनिस्ट्रेशन खंय आसा शिस्त काय? प्रत्येक वेळा आमी पळयतात जेन्ना एक अशें पडले नंतर ते ना कोणाचो तरी जीव वचपाक जाय ते नंतर खंय तरी प्रशासन जागी जाता. हांव सकाळी आमचे जो चेअरपर्सन आसा प्रसन्ना भेंडे ताजे कडेन हांव उलयल्लो की तुमी प्रत्येक वार्डां वचून इन्स्पेक्शन करा खंय रस्ते कितें आसा ते इन्स्पेक्शन केले शिवाय कांय जावपा ना. आज आमी पळयता हें आतां झाड मारल्या हांगा आतां जो कॉन्ट्रॅक्टरान ही जी शॉकरा आशिल्लो हांगा तो सान्न मारून सायडीक काडिल्लो आसा. जेन्ना एक भुरग्याचो जीव वता आनी तुमी मागीर जागी जातात हाका अर्थ ना. तुमी लोकांचे सुरक्षे लागून पयलींच हे पावल उचलपाक जाय आशिल्लें जाल्यार आज म्हाका दिसता आज ताजो कसोच हें जायनाशिल्लो. कितें मरण आयलां तें मरण येनाशिल्लें. ते स्कीड जावन भुरगे अशें गेले आसा. तो फस्ट टायम न्ही अशें कितल्याच जाण त्या कंपाउंडा भायर वचून पडल्या खंय. काल तो एक्सिडेंट जाला आनी ताजे फाटल्यान एक स्कुटर स्वार आपले बायलेक घेवन पडिल्लो आसा. सो ह्यो हांगा 4-5 6-7 तरी एक्सिडेंट जाल्ले आसा पूण कोणाक जाग आयली ना. नमस्कार, आमी कुडचड्यार आसा. कुडचडे मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार फेमस असो हांगा मारुती गड आसा आनी दर शेनवाराक हांगा देवाचें दर्शन घेवपाक मोठ्या प्रमाणात भावीक जे आसा ते स्कुटरीन वयतात, गाडयेन वयतात, 4 व्हिलरान वयतात आनी तशेंच सायकलीन वयतात. अशेंच आमी देवाचें दर्शन घेवपाक गेले आसतना काकोडेचो भुरगो जो आसा जो दक्ष दिलीप जो प्रभुदेसाय आसा जो न्यू एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट हितून 9वे शिकतालो. हो भुरगो आपल्या फ्रेंडा बरोबर दर्शन घेवपाक गेलो मारुतीर आयलें आनी जेन्ना देंवताले 3 जाण फ्रेंड आसले ते देंवताले ते एक सायकलीचेर 2 जाण आसले. हांगा जेन्ना तुमी पळयता हें डेंजर पोजिशन जे वॉल जे आसा ते डेंजर पोजिशन वॉल पावतना तेच खंय तरी त्या सायकलीच्या ब्रेका वयलो कंट्रोल गेलो आनी हांगा तुमी पळयत जाल्यार हांगा कॉन्ट्रॅक्टराच्या बेजबाबदारपणाक म्हणपाक शकता आमी. तेजो दुर्दैवी ह्या झाडा पासून अंत जाल्लो आसा. ही जी घटना जी आसा ती काल घडली 4:45 सुमार घडलेली आनी हे जे वॉल इतले डेंजर आसा. हांगा अनेक अपघात जे आसा ते अपघात हांगा मोठ्या प्रमाणात जाल्ले आसा. पूण प्रशासन जे आसा ते खंय तरी निद्राव अवस्थेंत आसा. हांगा जे सिवरेजीचें काम करता कॉन्ट्रॅक्टाक खरें म्हळ्यार हांगा कानपडां बडोवपाची लोकांनी अशी परिस्थिती हांगा निर्माण केल्ली आसा. हांगा जो सोकरो जो आसलो तो सोकरो पडून आसले कारणान ह्या भुरग्याचो सायकलीचो कंट्रोल जो आसा तो मोठ्या प्रमाणात गेल्ले कारणान सरळ वचून तेणी ह्या झाडाक धपको दिलो. हांगा तुमी पळयता त्या झाडाक तेज्या हँडलाचे थंय सद्या क्लोज सुद्दां आसा आनी ताका जबर माल लागल्यान तांकां दोगांक पयलीं काकोडा आरोग्य केंद्रां व्हेलें आनी तेन्ना तेंची परिस्थिती ही बिकट जाल्ले कारणान आनी तेंचे जे ब्लडिंग जे आसा तें वयतले कारण तांकां तात्काळ बांबोळे हालोवपा पडले. पण काळाचो हें आसा की काळान खंय तरी वाटेर घाला घातलो आनीक जो दक्ष दिलीप प्रभुदेसाय आसा हेका वाटेर अंत जालो. एक दुर्दैवी घटना आसा. एक आवय एक बापूय आपल्या भुरग्याक किंवा एक आवय आपल्या भुरग्याक 9 म्हयने पोटांत दवरता आनी तो वाडोवपा खातीर इतले त्रास काडटा की त्या आवयक खबर आसा भुरग्याक वाडोवप कितें आनी वाडयले नंतर शिक्षण दिले नंतर आनीक हो भुरगो आपल्या खंय तरी फुडाराक व्हड जातनी आपल्या खंय तरी पोसतलो ह्या आशेन आपल्या भुरग्याक वाडयता. पूण
दुर्दैवाचे एक हे आसा, नियतीचो खेळ आगळ वेगळो आसा आनी ह्या नियतीच्या हितून भितर ह्या भुरग्याक हांगा मरण येयल्लें आसा. दुसरो जो भुरगो आसा तो खंय तरी सिरियस स्टेजीर आसा. म्हणून जेन्ना हे वॉल्त जर आसा ते वॉल्त जर पळयत जाल्यार अत्यंत धोकादायक स्थितीर आसा. हांगा कितलेशे भुरगे लोक जे आसा ते सरळ वचून त्या दुसऱ्या प्लॉटान पडलेले आसा. म्हणटनी हें जावपाक जायना. हेजे खातीर खंय तरी काळजी घेवपाची प्रशासनाची गरज आसा. आज काल जेन्ना हो इन्सिडंट जाता तेन्ना हांगा आतां शामान सांगलें त्या कोतान हांगा सान्न मारता, सारण मारता आनी हो सोकरो जो सायडीन घालता. हेंच कित्याक पयलीं केलें ना हो एक प्रश्न निर्माण जाता. वयली जर पळयत जाल्यार वयल्या वाटेच्यान जी झाडां आसा सायडीची ती झाडां बुश कटींग आतां केल्या, आयज केला, हेजी पयलीं कित्याक केलें ना. प्रशासन खंय तरी आमचें निद्राव अशें आसा आनी प्रशासनाक दुसऱ्याचे जेन्ना बळी वयता, जेन्ना विनाकारण कोणालो मृत्यू जाता तेन्नाच खंय तरी प्रशासन हें जागी जाता. हेजे खातीर आतां शामान सांगलें आसा की प्रशासन हें एक्ट आसपाक जाय आनीक कुडचड्याचे अनेक वाठार जे आसा ते अशे पद्दतीन जे सिवरेजी खातीर डेंजर पोजिशन आसा आनी मृत्यूचे सापळे बनोवन आसा हेंचेर खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. जे कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचे CP आसा प्रसन्ना बेंडे हेजे कडेन सुद्दां जो श्याम आमचो आसा श्याम नायकान सांगलें आसा की आयडेंटिफाय करा आनी थंय खंय तरी उपाययोजना करा. दुर्दैवी अंत जावप किंवा तो आकस्मीक अंत जावप किंवा काळ येयले नंतर तो अंत जावप ह्यो सगळ्यो गजाल जर पळयत जाल्यार कित्या खातीर जाता हेंवूय दिसून येता. हांगा ज्या भुरग्याचे आयज जो भुरगो आयज आपल्या आवयक, आपल्या बापायक किंवा आपल्या फॅमिलीक ना जाल्लो आसा हेजें मोठें दूख आनी कांय ना.